प्रेसाक वचपाचें कारण कितें तुमचें? कारण हांवें बाग जाता आनी म्हाजे मुखार वर्शी करता. हांवें कंप्लेंट खूब केली फोनाचेर. सायड घेता म्हणटा येयना आनी एक पार्टी सांगता ते पयस पडटा म्हणून तुमगेले हेंवूय सांगता. आनी मागीर दुसरे दिसा फोन घेता तेन्ना म्हाका सांगलें तूं तेगे भितर फोटो काडून हाड म्हणून भितर आनी आपणाक धाड. आनी वर्शी हांवें बटाय खूब ठिकाणां आहा न्यूज विकता त्यो न्यूज सांगता का त्या उदका म्हाका कितें सांगता कोणी हाडून उडय दिसता म्हणटो. आनी तुगे लागून न्ही कोण हाडून उडोवपाक शकता हें परत सांगता काय हांव भिवना तेका कायद्याक दिवपाक जाय म्हणटा. आनी अशी बाजार कोणी वर्शी ती 10 वर्सां जाता म्हाका लॉस कांय ना. मग थंय पिवपाक दिवपाक येना म्हाज्या मुखार ती पिवपाक दिता जनरल आनी तितून सगळी मोडक्याचें तितून जाता. कितें म्हणटा जाणा वर्शी खंयच्यान आनी मोडक्याक दुकान खंयच्यान आनी बाकी पेट्रोल हें तें सगळें तुमकां सुपारी तें एक आसता ते कितें म्हणटा म्हाका कळना वर्शी खंयच्यान म्हणटा. तेजे कडक कारवाय जावपाक जाय. आनी हांवें कंप्लेंट केली ती 2 म्हयने सुमार जाले. 2 म्हयने जाले आनी रिटर्न कंप्लेंट दिला पणजे दिला आनी सांग्याळी दिला. तोय पणजे दिल्या वचून ताका रिप्लाय कांय मेळना म्हाका. हांव सुद्दां पिता जाती सुद्दां 10,000 पिता थंय जाती भरताय. आनी हांवें सगळें फोटो काडून दवरला थंय पिता तें बोगस कळना. आनी म्हाजे कडेन साहेब फोटो मागता हांवें साहेबाक फोटो दिना तुका फोटो कोर्टाक सांगता म्हणून. आनी अशे 2 कंप्लेंट हांवें रिटर्न करता तेका आनी मागीर हांव कोर्टाक वयतलो तें एक्शन काय घेतना जाल्यार हो साहेब म्हणटा तेजे कडेन कारवाय जावपाक जाय ना ते ट्रान्सफर जावपाक जाय कितें तर जावपाक जाय फकत ना मागीर कंपनी मागीर. साहेबाचें नांव कितें? रवी देसाय. तूं बाराचो वेवसाय करता कितले वर्सां तूं बार चलयता? आम्हाला कोणी घेतले हांव वच सांगना म्हाका आनी तेका वच सांगना पयशे मागीर तुगे डिमांड येतलो की होलसेलाचेर पिवपाक दिता तें बंद करपाचें. बंद करपाचें आनी वर्शीत कोणी आनी चड घातलो म्हाका हें ना दर कोणी करपाक तो. तुम्ही समजा कंप्लेंट किती म्हणतो तुका तो काय एक्शन आपण येवन द्या म्हणटा थंय मागीर येवन वचोंक ना फोटी म्हणा तो साहेबान तर फोटी म्हणा जाता आनी जावप कितें गव्हर्मेंटा मनशां फोटी म्हण सांगपाक जाय कायद्यान वचपाक जाय तो येवन वचपाक येना तुमी आनी उलयता आमकां तुमी गव्हर्मेंट सांगता. आनी ते डबे ते घेवता डबे ते मागयता करता. आनी हांवें तर साहेबाक फोन केला साहेब त्या कस्टमराक त्या पात्रावाक फोन केला वयशेलाक त्या लोकांक मागीर गाल मारपाक स्टार्ट करता. गाल आनी गाल मारपाक स्टार्ट केले आनी तेका काडून हांव पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केली. तेन्ना पुलीस तुमकां लोकांक केले तेका सांगता आनी तुज्यान गाल मारपाक तेका म्हणटा आमी एकूच गाल मारली म्हणटा ते एक तुज्यान गाल मारपाक जायना म्हणटा पुलिसान तेका. पुलिसान मागीर भंय दिसलें आनी मागीर ते डॉबी त्या दिका ते मागयता म्हणटा तेणी त्या पुलिसान एक डॉबी काड म्हणून ते कित्याक उडोवपाक मेळना तुका ते आपले लोक ना ते हांवें पुलिसान सांगलें मागीर नातवान पळयलें हांव तेन्ना नातवान तेगे धुवान डबे हाडून उडयता मागयले आनी आजून ते डबे आसा 2 थंय ते म्हणजे डबे आजून काडूले आनी सगळीं भटार मागयता उडयता फाटल्यान सगळें कावटे वयता ते आनी चड पिताय. साहेबान खूब पाट सांगलें ह्या भटानाच हें करून घे म्हणून साहेब कांय एक्शन घेतना आजून उपाय मागयलो. तुम्ही कंप्लेंट दिल्ल्या तो एकदा तरी थंय गेलो एक फावटी येवन हांव बेश्टे फोटी म्हणटा येवन गेलो म्हणून आनी सारको खंयची काळ ना येतो येवंकूय ना. आनी दुसरे दिसा हांवें फोन केलो न्हू तो सांगता मागीर कितें आपणा मनीस आसलो थंय चेक करपाक आनी सादें ड्रेसाय येना थंय आमचे ड्रेस घालून वचपाक म्हणल्यार कशें काडटा तें सादें म्हणून आमी साहेब सादें आमी कशें काडटा तें तुगे एक्सायजीचे मनीस कोण ते येवन फोटी म्हण सांगता तो